सुरुवात गीत घेऊया 8:26. Sugli ami ektai samya, sugli ami lagi sonya, dunya deva makanuya, anunan so takasunya, daranatu kodok dunia, shivitatu surudunia. Kaburnya Tuhan namaku, Tuja rajat buruk apapun, Darah tu kodok dunia, Jivitatu seluruh dunia. Kaburnya Tuhan namaku, Tuja rajat buruk apapun. बापूची पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सोवे आसूं. तुमचेही सोवे आसूं. बाबुणीनो, आमी कोणूच संपूर्ण न्हय. आमी सगळीं अचूक केन्ना केन्नाय आमी चुकी करता, जाणा जावन नोणा जावन. आनी जायते पावटी केन्नाय केन्नाय आमी दुसऱ्याक शिडकावपाक फाटीं उरता, फाटीं रावता. कित्याक हांवें ताका करेक्ट केल्यार तो घोडी म्हजें वायट चिंतलो, वो म्हजेर तो फूर जातलो, ताका राग येतलो, वो म्हजी इश्टागोत घोडी तोडून वेतली. असली घोडी आमी चिंतना घेवन एकामेका सोबे आमी केरीत बरेपण विस्तारपाक, बरी बुद्ध दिवपाक, शिडपाक आमी फाटीं उरल्या. देव आमचो मोगाळ बापूय, नोच देव जेजू देशी आमकां मेळूंक आयलो आनी जेजून सगल्या केरीत दोळायेन आनी सगळे काकलुतीन भरून मनशांक ताणें सारकी वाट दाखयली, नितीची सरळ वाट बरे ताणें शिडकायली. आनी जायत्यांनी आपलें जिवीत बदलून बरे जिविताक तांणी वेंग मारली. हे मिसाई सुरवातीकूच आमी जिनोस्वार तोरांनी चुकलोली आसा मोडकून घेवया आनी येद्या वेळार सोबे माजार देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें मागूंक तयार जावया. आनी मिसा बलिदानान फावती बरी वाट घेवंक ह्यो चुकी घेवन सगळीं आमी म्हणुया. हांव बदकी सोर्पदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान चारून वायट धर्म बळी सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागिवोन सदांच अंकवार मुरी सगल्या दिवता आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, मुशिकादीन आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी कुरान प्रार्थना मागता. सोर मुदविदार देव आमची काकलूत करूंक आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससणे जिविताक पावोवंक. आमेन. Sonya kaklutku, Sonya kaklutku, Krista kaklutku, Krista kaklutku, Sonya kaklutku, Sonya kaklutku. Mój Deva, utsoliani shanti, taja istak samsari,
Sur vespora deva, sur nicharaya, sur potveda deva, deva baba, ami duka namaskar kota, ami duka din basta, tuja dor voi boba masa, ami duka wakanda. Muy magneva, usorgiani shanti, taja istan samsari. Sumya Jesu Christa, Baba Jaya Krasputa, Sumya Deva, Deva Chishili, Tu samsarachi, Bhakatan, Amchi Kaglu, Tu Baba Jaus Biak Boslan, Amchi Mate, Ai Kunge, Muy Magneva, Usorgia Ishani, Taja Istak Samsari, Ita Puvita Miasagadi, Deva Baba Chimoy Mi Jesu Christa, Eglos tu Puvit, Eglos tu Ishvot, Eglos tu Porvishvot, Muy Magneva, Usorgiani Shanti, Taja Istak Samsari. Amen. प्रार्थ्यं आयच्या ह्या आयताराक आमचे रीत भाशेन चेडूं भुरग्यां पासत मागता डे ऑफ द गर्ल चायल्ड. आमची गरजो मागणी देवा मुखार आमी हाडुया. देवा आमच्या मोगाल बापा, तुज्या देण्यान आमकां सोडवण मेळटा आनी आमी तुजीं भुरगीं आपणायलोलीं भुरगीं जावंक पावता. तर आमचेर तुज्या मोगाच्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दीस घाल, जेतूचेर आमी बाबाड दवरदांव देखून करी स्वतंताय आनी सासणे जिविताचें दायज आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं करो दिव, तुजे सवेन पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता सासणाच्या ससनांक. Amen. इजाक्याल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचो. सोरेस्पोर अशें सांगता, मनशाच्या पुता, हांवें तुका इस्रायलाचे घराण्याचो राखणदार नेमला. म्हज्या तोंडांतलें तूं उतर आयकताय तितलेय पावटी म्हज्या नांवान तांकां शिटकाय. खोट्या मनशा, तुजेर आतां मरण पावलांच अशें हांव ताका सांगीत जाल्यार, आनी खोट्या मनशान आपली वाट सोडून तूं ताका शिटकायनाय जाल्यार तो खोटो मनीस आपल्या खोटेपणांत मरतलो. पूण ताच्या रोगताचो हांव तुका जबाबदार करतलो. पूण आपली वाट सोडूंक आनी जिवीत बोलदूंक तूं ताका शिटकायशी आनी तो आपली वाट सोडिना जायत जाल्यार तो आपल्या खोटेपणांत मरतलो. पूण तूं तुजो जीव वाचयतलोय. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, आयज तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात म्हणुया. आयज तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात. सोरेस्परा मुखार येयात, ताका दिनवासुया. तो तीर कोडप आमचो तारूक, ताका वाखाणुया. जबाब, आयज तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात. सोरपोट पडया ताचे मुखार, आमचो एकलोच देव तो. आमी सोगलीं ताची पोरजां, चोरवाक वेलोल्यो शेल्यो. जबाब, आयज तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात. मेरीबाग आनी अरोण्यांत मासावाक केल्लें तशें तुमचीं काळजां फातरा वरवीं दारून करूं नाकात. जबाब, आयज तुमचीं काळजां
दारून करू नाकात. भागयेवन पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, एकामेकाच्या मोगाच्या रिणा भायर कोणाच्याच कसल्याय दुसऱ्या रिणांत रावूं नाकात. पेल्याचो मोग करता ताणें सोमपूत पाळली. पोदवार करून न्हय, जिवेशी मारून न्हय, चोरून न्हय, खोटी आशा दवरून न्हय, आनी हेर कसली आज्ञा आसा जाल्यार ह्या एकाच उतरान त्यो सगल्यो आटापल्यात. तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो कोर. मोग पेल्याक कांयच वांकडें करिना, म्हणटोच समूट सोगली मेलून मोग. देवाचे उतर हें. देवाचे बडुपकार. उद्गार. Sol spora, sui sui, sol spora, sui sui, sol spora, sui sui, sol spora, sui sui. देव बाप आसलो जेजूस होवे कुर्सार, आपले वेंगेन परतून घेवच्याक संवसार. मनशाक आपले वेंगेंत हाडूंक आतां दोयेन ताणें आमचे आदी केला. Sol spora, sui sui, sol spora, sui sui, sol spora, sui sui, sol spora, sui sui. सर्वेस्पूर तुमची सोवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातिवा बोरमोणी जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणली, तुजो भाव तुजेर कसली चूक करीत जाल्यार वच आनी तुजी आनी ताचेच भितर ती ताच्या तोंडार सांग. तुजें तो आयकत जाल्यार तुज्या बाबाक तुवें जोडून घेतलोय. तुका आयकोना जायत जाल्यार दोगां व तेगां गोवायांच्या उतरार सगळें रुजू जावंक जाय देखून तुजे बरोबर आनीक एकल्याक व दोगांक घेवन वच. पूण तांकांय आयकोना जायत जाल्यार सोबेक कळुय. सोबेकूय आयकोना जायत जाल्यार तोंड बावार्थी व दोंड वसुलदार म्हूण समज. हांव तुमकां खऱ्यांनीच सांगतां, संवसारांत तुमी बांदशा तितलें देवूय स्वर्गार बांदून दवरतलो. संवसारांत तुमी सोडशात तितलें देवूय स्वर्गार सोडून दितलो. आनीक एक हांव तुमकां सांगतां, तुमचे भितरलीं दोगां जाणां संवसारांत कसलीच वस्त मागूंक एका मोनाची जाती जाल्यार स्वर्गार आसा तो म्हजो बाप ती तुमकां दितलो. कित्याक दोगां व तेगां जाणां म्हज्या नांवान एकठांय जाल्लीं आसतीत थंय तांचे मोदें हांव आसां. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमानी. वाकणी तुका क्रिस्त. म्हज्या मोगाळ बाबडीनो, आमची भुरगीं धाकटुलीं इस्कॉलाक वेतात तशींच एक भुरगो असोच इस्कॉलाक वेतालो. आनी भाव भयणो, भुरगो दिसात दिसपटी इस्कॉलांत धांवन हेरां भुरग्यांच्या बॅगांतल्यो पेन्सिल्स, रबर्स आनी हेर दुसऱ्यो वस्तू हाडून घरा दवरतालो. भाव भयणो, असले सुवयन, असले हॅबिटान हो भुरगो वाडलो. आनी भाव भयणो, हो भुरगो आपणाचें शिकोवप सोंपयता इस्कॉलाचें आनी शिकी हे वाडटे पिरायेर हीच ताची सुवय, वायट सुवय तशीच उरता. लोकांच्यो वस्तू चोरूंक लागता. आनी शिकी भाव भयणो, हेर तरणाट्यां बरोबर पडून एक दीस मोठे व्हडले चोरयेक सांपडटा आनी थंयसर कोणाची एकट्याची क्रीम जाता. एक क्रायम कमीट करता, एकटे कोणाक जिवेशी मारता.
भाऊ भयणो, हो तरणाटो भुरगो बोणकोणीन पडटा. जाय तो काळ बोणकोणीन निराशेपणान दीस सारता. आनी भाऊ भयणो, बोणकोणीचे ऑथॉरिटीज आसात ते ताचो एका भाशेन कोर्टीन थंयसर फास दिवची म्हूण निर्णय जाता. आनी भाऊ भयणो, फास ताका दिवचे पयलीं जेल गार्ड आसात, वडील आसात बोणकोणीचे, ताका विचारतात, तरणाट्या तुजी लास्ट वीश कितें? निमाणो तुजो निर्णय कितें तुका जाय? आनी हो तरणाटो ह्या बोणकोणीच्या वडिलाक सांगता, म्हाका म्हजे आवयक मेळूंक जाय. आनी भाऊ भयणो, मारगार केल्ल्या दिसाक, तारायल्ल्या दिसाक ह्या भुरग्याची आवय बोणकोणीन ताका भेटूंक येता. आनी ह्या भुरग्याक बोणकोणींतलो भायर काडून आवयक मेळूंक थोडोसो वेळ दितात. आनी हो भुरगो आपल्या आवय कडेन दुखाची जोरी करून रडटा, घसघश्यांनी दुखां घडयता. आनी आपल्या आवयक भावना उक्ती करता आसतना तो आवयच्या कानाक घांस मारून म्हणटा, दोलडुरे आवय, ही फास म्हाका न्हय, ही आज फास तुका फावो. जेन्ना हांव धाकटुलो भुरगो आसलो, इस्कोलांत धाकट्यो वस्तू हाडटालो घरा, केन्नाच मामी तुवें म्हाका कार्य करूंक ना, केन्नाच तुवें म्हाका शिडकावंक ना. आयज मामी ही फास तुका फावो. भाऊ भयणो, हे वस्तुरीचो, ह्या आवयचो तो कानूच घांस मारून काडटा. म्हजे भाऊ भयणो, आयच्या वाचपांनी कितें आमी पळयता? आयचें पयलें वाचप इजेकियल प्रवाद्याचें. आनी थंयसर देव इजेकियल प्रवाद्याक वेचून काडटा इस्रायल घराण्याचो एक राखणदार कसो. देव ताका विचता एक प्रवादी कसो. आपणाची जबाबदारी पाड म्हूण सांगता. बरें तें सांग म्हणटा एका नोसत्या मनशाक ताचें कर्तूब बदलूंक, ताच्यो वायट वाटो सोडून नव्या मार्गार येवपाक. तो आयकूं वो आयकूं न्हू, पूण तूं ताका सांग. जर तर तूं ताका सांगिना जाल्यार त्याच्या रोगताचो हांव तुका जबाबदार करतलो म्हूण सर्वेस्पद देव इजेकियेलाक सांगता. भाऊ भयणू, फुडें तो ताका सांगता, पूण आपली वाट सोडूंक आनी जिवीत बदलूंक तूं ताका शिडकायनाय. तो आपली वाट सोडिना जायत जाल्यार तो आपल्या कोड्यापणानूच मरतलो, पूण तूं तुजो जीव वाचयचो न्हय. मोगाळ भाऊ भयणो, मिसाय सुरवातेकूच हांव म्हणटालो, आमी सगळीं असोक, पूण आमकां जोण एकल्याक एक मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा, एक केरी जबाबदारी आसा. आमी एकामेकाक बरे भाशेन कार्याक करूंक, शिडकावंक. कोणूय तर वाट चुकून गेल्लो आसा, वायट करता, ताका आमी बरे भाशेन भावपणाच्या नात्यान ताका आमी कोरेल्या मार्गार हाडूंक वावरूंक जाय. म्हूण एके भाशेन आयचो सेवादोर म्हूण आमकां भाऊ भयणो उगडास करता. आनी हें शुभ वर्तमानांत आमकां मेळटा. जेजून आपल्या शिसांक म्हळी, तुजो भाव तुजेर कसली चूक करीत जाल्यार वच आनी तुजी आनी ताचीच भितर ताच्या तोंडार सांग. तुजें तो आयकत जाल्यार तुज्या भावाक तुवें जोडून घेतलोय. तुका आयकोना जायत जाल्यार दोगांक व तेगा गोवयांच्या उतरार सगळें रुजू जावंक जाय देखून तुजे बरोबर आनीक एकल्याक व दोगांक घेवन वच. होय तो दुसरो पावंडो ताचे लागीं जायना जाल्यार तूं सोबेक कळय. तेवूय जायना जाल्यार शेकी तूं तो एक ऑन बाबाडी 2 वसूलदार म्हूण समज. पूण भाऊ भयणो, हे शुभ वर्तमानांत आमी पळयता फुडें, हांव तुमकां कोऱ्यांनी सांगता म्हूण जेजू सांगता, संवसारांत तुमी बांदशात तितलें देवूय स्वर्गार बांदून दवरतलो, आनी संवसारांत तुमी सोडशात तितलें देवूय स्वर्गार सोडून दितलो. शेकी शुभ वर्तमान सोंपता. आयचे शुभ वर्तमानाचो वाक्य हांव तुमकां सांगता म्हणटा जेजू, तुमची भितरलीं दोगां जाणां संवसारांत कसलीच वस मागूंक एका मनाची जाती जाल्यार स्वर्गार आसा तो म्हजो बाप ती तुमकां दितलो. कित्याक दोगां व तेगां जाणां म्हज्या नांवान एकठांय जाल्लीं आसलीं
तुवें तांचे मदें हांव आसा. भाऊ भयण, शुभ वर्तमान आमी कितें पळयता? सगळे पावंडे, सगळे उपाय आमी घेवनूय येशवेची जायना जाल्यार कोणाक ताऱ्यार हाडपाक जेजू सांगता आमी मागणें करचें. मागण्या उद्देशी हो मनीस वायट दोशेर पावल्लो आसा, ताचे खातीर आमी मागून उजवाड ताच्या मनाचेर आमी ताका एका नीट मार्गार हाडूं. मोगाचे भाव भयणो, आयच्या दुसऱ्या वाचपांत भाग्यून पावलू रोमकारांक बरोवन सांगता एकामेकाच्या मोगाच्या रिणा भायर कोणाच्याच कसल्या दुसऱ्या रिणांत रावूं नाकात. पेल्याचो मोग करता ताणें सुमूट पाडली. सुमूट म्हळ्यार कितें? सुमूट म्हळ्यार मोग. आनी हेच भाव भयणो खऱ्यांनीच भाग्यून पावलून आपल्या खूद जिवितान अनुभवले. आनी हो देवाचो मोग ताणें एकामेकाक वांटलो. अशें की वाचपांत आमकां मेळटा, तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो कर. मोग पेल्याक कांयच वांकडें करिना म्हणटच सुमूट सगळी मेळून मोग. म्हणजे सुमूर्ती आनी मोगा विशीं तो एक शिकवण दिता, एक संबंद आसा, एक रिलेशनशीप आसा, तो एके भाशेन तो रोमकारांक भाव भयणो वांटटा. मोगाळ भाव भयणो, आमच्या चालते जिवितान आमी पळोवया, आमी एकामेकाच्या संबंदान जियेता तेन्ना एकामेकाक आमची शिंगां आदोळटात. जायते जाणां वायट दोशेर पावतात तेन्ना तांकां आमी शिडकावपाक भियेता. हें सुरवातेकूच हांवें म्हळां. कित्याक? घोडी आमची इश्टागत तुडोवन वचत, आमची फ्रेंडशीप मोडटली, वा ताका वायट दिसत, असली आमी चिंतना घेता. पूण आयचें पयलें वाचप इजेकियेलाचें आमकां सांगता, सर्वेस्पर देव जोण एकल्याक आमकां देवान एकामेकाची राखणदार कशी नेमलेली आसात. म्हणटच एक केरीत रिस्पॉन्सिबिलिटी, जबाबदारी आसा आमकां एकामेकाक शिडकावपाक. आमची पोवीस सोबीची दोतून आमी शिंगता तेन्ना आमकां भाव भयणो दोयाळी कोरण्यो मेळटात. 7 कुडीच्यो 7 ओतम्याच्यो, आनी ओतम्याच्यो 7 आसात थंयसर आमकां मेळटा नेणारांक शिकोवची. कोण एके भाशेन वायट करता ताका आमी निटायेर हाडचो, पेल्याक बरी बूद दिवची. ही आमची दोयाळी कोरणी भाव भयणो. आनी दोयाळी कोरणी शुभ वर्तमानांत मेळटा. पूण भाव भयणो जायते फावटी आमी इग्नोर करता, बेरे कानार कशें घेता, फुडें नाल्या भाशेन कोत्ता कोण वायट कोत्ता, आनी जायते फावटी आमी एकामेकाची खबरोच कोत्ता. पूण जेजू सांगता सगळे उपाय वापरून पावंडे वापरूनय तो तुजे लागीं जायना ह्या मनशाक जिखूंक, जाल्यार मागणें कर. ही जावन आसा एक क्रिस्ती वागणूक शेगूण भितर काडपाक जेजू आमचे लागीं मागता. मोगाळ भाव भयणो, ह्या संवसारांत जायते तोरांचो लोक आसा आनी तातूंत मोदेकाक आमी क्रिस्ती पोरजां आसा. आनी जेजून भाव भयणो जायत्यांक जिखली. कोण तोरान काय? तांकां ताणें बरे भाशेन समजून घेतली. आनी जेजू आमकां सदांच एक सेकंड चान्स दिता. आमी सगळीं भाव भयणो स्वर्गार वचूंक सोदता. आनी ह्या संवसारांत भाव भयणो हें क्रिस्त जिवीत जियेत आसतना सर्गीची एक ही सावडी आमकां आयज मिसान वांटो घेता आसतना भाव भयणो आयच्या आयताराक आमी मागता चेडूं भुरग्या पासळ, डे ऑफ द गर्ल चायल्ड. आज कितलें वायलन्स, आज कितले तांचे रायट्स चेडूं भुरग्याचे आमी ट्रॅम्पल केल्ले पळयता. आजून पर्यंत भाव भयणो समाज संवसार इतलो बदललेलो आसा, पूण आमकां आमच्या घरा बियांनी चेड्याक एके भाशेन आमी वागयता, चेडवाक दुसरे भाशेन वागयता. आनी भाशेन भाव भयणो जायते फावटी अंतर आमचे मदें आवय बापाय बोले मोदेकाक सुरू जाता. एका पुस्तकाचेर हांवें एक धाकटुली स्टोरी वाचली. एक बिल्डींग आसलो, अपार्टमेंट, आनी ह्या बिल्डिंगांत भाव भयणो सुमार 7 फ्लॅटां आसलीं. आनी 7 फ्लॅटांनी फामिली जियेताल्यो. आनी काला ग्रावंड फ्लोरार एक सुपर मार्केट आसलोली. एक आवय ह्या बिल्डिंगांतली वयर जावन आयली थोडेशें शॉपिंग करूंक भुरग्याक घेवन. हे सुपर मार्केटीन भितर सरली. कांय वस्तू तिणें घेतल्यो आनी शेकी भुरग्याकूय घेवन ती शॉपिंग करून वयर आयली. आनी भितर ती आपणाच्यो वस्तू बॅगांतल्यो हाडल्यात त्यो सुपर मार्केटल्यो काडून दवरता तेन्ना तिणें आपल्या भुरग्याक पळयलो. भुरगो एक कॅडबरी खाता. आनी आवय घुस्पली, हांवें कांय कॅडबरी घेवंक ना, भुरग्यांक कुयतान हाडली. आनी आवयन भुरग्याक विचारलें, बाबा
ही कॅडबरी तुका कोणें दिल्या? भुरगो इनसंट भुरग्यान म्हणलें, मामी कोणाक गमोना तेन्ना कळना तेन्ना हांवें सवकास ती सुपर मार्केटींतली कॅडबरी काडली. बाबूय न्हू ह्या आवयन भुरग्याक सांगलें, बाबा तशें करूंक जायना. ही सुपर मार्केटींक आमी फारीक करूंक जाय. ही कॅडबरी तशी हाडूंक जायना. ह्या आवय भुरग्याक वयर जावन कालाक घेवन आयली सुपर मार्केटीन. आनी थंयसर हे सुपर मार्केटीच्या ओनराक सांगलें, पळय ही कॅडबरी म्हज्या भुरग्यान काडली, तिचे हे पयशे घे, हे कॅडबरीचे पयशे. आनी हो मनीस खंय ह्यो वस्तुरेक पळोवन म्हणलें, असल्यो आवयो आसल्यार समाज कितलो बरो जातलो आसलो. आनी तेन्ना ओगेपणान पडयतल्या भुरग्यान म्हणलें, मामी यू आर अ रियल गूड मदर, आय एम प्रावड ऑफ यू हॅव टॉट मी अ ग्रेट लेसन. एक बरें लिसांव तुवें मामी म्हाका शिकयलें. म्हाका भाव भयणी ह्या दिसांनी आमची क्रिस्ती पोरजां पोवीस सभा सायबीणमांच्या नोव्यानांनी आसा. सायबीणमांचे बर्थडेयाक तयारी करतात. 8 तारखेर फेस्त. आनी ह्या दिसांनी आमी आवयां पासून मागता खऱ्यांनीच आमच्या आवय बापूय खरेल्या शेगुणांनी आपल्या भुरग्यांक वाडोवंक मागुया. कित्याक जें कितें ल्हानपणी आमी भुरग्यांक दिता तेंच घेवन भुरगीं समाजांत वेतात. हांवें मिसाची सुरवातेक म्हज्या प्रवचनान ती घडणी तुमकां हांवें सांगलोली. तो भुरगो ल्हान आसतना पेन्सील रबर्स आनी कितें कितें इस्कॉलांतले घेवन आयलो. आवयन ताका केन्नाच विचारूंक ना. पूण शिकी वाडटोच एक चोर लोफोर आनी एक व्हडलो किरमिदोर जालो. शिकी बोणकोण फावो जाली आनी फास्ट ताका दिवचो वेळ पावलो. आनी तेन्ना तो फास्ट दिवचे पयलीं ताणें मामीक मेळून म्हणलें, मामी फास्ट म्हाका न्हय पूण ही फास्ट तुका फावो. गोट तिच्या कानाक घास मारून तिचो कानाचो कुडको ताणें काडलो. आयज बाबूय मिसांत वांटो घेता आसतना खरेपणी एकामेकाक आमी भावपणाच्या नात्यान आमी कार्याक करुया, एकामेकाक शिडकावया, एकामेकाक जिखुया. आनी ह्या संवसारांत भाव भयणो कोरिल्लीं क्रिस्ताची भाव भयणां कशी आमी जिवन एक दीस स्वर्गार आमी सोगलीं जेजूची भाव भयणां देवाची मोगाळ भुरगीं कशीं सायबीण मांचीच विनोदीन हे मिसान कोतकोत्यान आमी वांटो घेवया. आमेन. सगलीं बरोबर आमी येदे वेळार आमचो बाबाड उचारुया. सोत मानता देवाक, सोल मुदवेदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं समलो, अंकवार मोरिताय जल्मलो, पोंच पिलाता काळ ताणें कोस सोंसले, ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका आनी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो शिगोवन जालो, स्वर्गात चडलो, सोल पदवेदार देवाच्या उजव्यात बसला, तो इदान जिवेन मेल्ल्यांची मुनसुबी करून घेतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबीक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमीन. आमी सगलीं असोक मनशां एक एकट्याक आमकां असोकताय आसा. पूण तेच बरोबर आयज देवाचे उतर आमकां सांगता एक मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी जबाबदारी आमकां आसा. एकामेकाक आमी बरी मागीर शिडकावून ह्या संवसारान खरेल्या जेजूक आपणावून एक स्वर्गराज्यांत आमकां येवपाक जेजून आमकां आमंत्रण केल्लें आसा. आमच्या काळजा मनान जाय ती मागणी गरजो आसात. अखेरीत वेळ ही आमची बावड्याची प्रार्थना आमी देवा मुखार हाडूंक तर येद्या वेळार आमच्या काळजाचे ओत्रेक आवडे बापाक आमी दिवया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूचो वावर फुडें व्हरतना भोगसणाचे आनी समजिकायेचे नमुने जावं तांकां बापाचो आदार मागुया. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी एपेस्त पिडे काळार पिडेवंताक फावो तो इलाज मेळूंक सवलत्यो फावो करूंक
आनी तशीच गरजेवंतां सोवे मोगान वागूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. विश्वासात मागता बाबा, आमकां दोयेन आयकून घे. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उचांबळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कोश्टावता आनी 5 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीनच उपाय मेळूंक निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय, पिडेंत कोश्टावतल्यांक बेगीनच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. विश्वासात मागता बाबा, आमकां दोयेन आयकून घे. आमचे सोरभोंवतणी जायतीं जाणां गोडये वायट जिवीत जियेतात. तांकां शिडकावपाचो हो वावर भियेन आसतना आनी लॉजे नासतना करूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. विश्वासात मागता बाबा, आमकां दोयेन आयकून घे. हो दोयाल बापा, हे आमच्या काळजाच्या आवंड्यान वत्रेक आमी तुका उबारल्यान, जे आमी तुका उक्तें करूंक शकूंक ना तेवूय बी वत्रेक आमी तुका भेटयता. जायतीं आमची भाव भयणां दिसांनी कोविड-19 पिडीक रोगाक सांपडलेलीं आसात. जायतीं जाणां हॉस्पिटलांत आसात. जायत्यांनी आपल्या पासत माग म्हूण सांगलां. दुनिया दे वेळार तांची काकलूत तूं कर, बेगीन तांकां बरी करून तांकां तांच्या घरा तांच्या फॅमिलीन तूं तांकां हाड. ही आमची काल ती मागणी तूं मानून घे तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. भेटवणे वेळार गीत घेवया C17. Bawagon yo panik pokyo unyang sa dachiva poso. Mocha bava boy ni vanda Jesu bito jivit mochi misal bedong sada mocha. Jiva unong poson kore monchan sodo jivit sodo kushit baba Jesus ove vogdał tuka jivit mochi monchan sodo jivit sodo kushit baba Jesus ove vogdał tuka jivit mochi. मोगाल बावनी आमचे बलिदान सोरबोदवेदार देवावपाक मदत वसली जावं म्हूण मागान. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. देवा आमच्या बापा, तूं कोरी भक्तीची आनी शांतीची जोर तुजे मोहिमेक फावो तो मान आमी दी सकोर आनी पवित्र गुटान वांटो घेवन एका मोनाचे आनी एका काळजाचे आमी जावंक निर्मी हे आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमची सोव्यां आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुयांक, आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पोर आमच्या देवाक दिनवासुयांक. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर बोदवेदारान सासणाच्या देवा, सोर्व गाडयान सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन बसूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो
तुजे सवे आमी जियेता भोंवता आनी आसाव आनी ह्या संवसारान आसतना न्हय तुजो मोग आमी भोगता बगोर सासनाच्या जिविताचे आमकां मेळटा खात्री तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवंत केलोय ताच्या पुनर्जिवंतपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला देखून सासनाक आमकां मेळटलो तो पास्काचो घोट बगूंक आमी बरो वशान रावता त्या पासून आतां देवदूतां बरोबर तुज्या अजापाची पदवेची दिनभर काळ जावन आमी स्तुती गायता Surgani sausa Bolean tucia boibovan Utsorgi tuka suisu Solves podace navieta takazun Utsorgi tuka suisu बापा खरोच पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगोन आपलीच कुशीन कोश मरोन सुंकवेचे आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन बसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक मुळी ओ तुमी सोमेश घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समोर मुची तीच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनीक मुळी तुमी सोमेश घेयात आनी हातले पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यान सासणीक गोराचे रगोन पातकाचें बोगसणें मेळच्यात तुमचे पासत सोमेश मनशां पासत तें वारोवतली हें म्हज्या उगडासाक कोरात Pavardacu good porgotuya Sumia Jesu tuझे मरणami समोरंगा तुझे पुनर्जीवनपणामी पुरगोटा तुझ्या येण्या आमी ओद्रेता बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सुडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कुडां रगत शेवतले आमा समजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराक प्रितुमेचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबीचो गुडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागीवोन बापा फिलिप आमचे गवळी बापा आनी सगळे यज्ञगी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडूय पुनर्जिवनपणाचो बरबास धरून मेल्यान ते बी आमचे सगळ्या मोगाच्या बाबा मणीची बी कांकलूत कर तांकां तुजे इश्टागोदीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पळसळीत मुखामळ पळयोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची जण एकल्याची दया काकलूत कर म्हूण आमी मागता आंकवार मोरी देवाची माई संगाती तिच्या पोती बागीन झुजी बागीवन धर्मदुतान सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर बागीवन जुजेबाजो बरोबर सासणे सुखांत आमकां वांटो दी तांची संगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं ते जेजू संगता ते जेजू ताय पवित्र आत्मेच्या एक पोंडान सोर पदवेदार बापा सोर बंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या ससनांक आमेन भाव भयणीनो आयचो सेवा धर्म आमकां केरीत भाशेन आपयता एकामेकाक आमी बरे भाशेन शिडकावंक क्रिस्ताचें मन वागणूक घेवन एकामेकाक आमी
निटायर हाडपाक वायट दोशीर गेल्लो आसा, खोटो जाल्लो आसा, खोटो मारूक रस्तो चलता, ताका बरो मारूक आमकां दाखोवपाक देवान आमकां किरीत मागीर राखणदार कशें नेमलोले आसात. आमकां दिल्ली आसा ती जबाबदारी आमी देवाचो किरीत खोरेलो मोग घेवन जेजू क्रिस्ताचें मन आपणावन आमी ह्या संवसारान एकामेकाक बरो रस्तो दाखोवंक हे मागणें किरीत करपान बोळ आमकां मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमची इश्टलोल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिवं नाका, वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितान सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वचन ओतरेकता तर आमकां तुजें उदार काकलो दीन. सोर पातकांतली सुटोयां सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक मुळी तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता, आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवीस सोबीच्या बाबडती दिश्ट घाल आनी तुजी कुशी परमोंटिका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमची सोबी आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगान एकामेकाक क्रिस्ताची शांती वांटुया. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. वायट दोशीर गेल्ल्यांक, वायट मारूक चलतल्यांक, सगल्या मोगानूच भावपणाच्या नात्यान जेजू क्रिस्ताच्याच मोनान काळज सारकी आमी एकामेका सोबे आमी वागूंक आनी शिडकावन परतून आमच्या संबंदान ताका हाडूंक आनी क्रिस्ताच्याच मोना प्रमाण आमी चलूंक अच सुम्याचें जेवण खाण पिवण आमकां किरीत बोड आनी आदार. बाबार्थान हे जेवणाक फुडें सरता तितली आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रांत म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादा वेळार गीत घेवया D22. जीवित मोचे Conio mucho por tuyo, mucho por su gloria. Cielo, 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 avo. Cielo, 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 avo. Ao noi pundeu putu, moche sove Jesus. Ao noi pundeu putu, moche sove Jesus. Cielo, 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 avo. Cielo, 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 avo. Ao noi pundeu putu,
वियांग सर्वेस्परा जिवे देवा तुझ्या उतराच्या आनी संस्काराच्या जेवणान तुझ्या बावार्थ्यांक तूं पोसत्यान जिवीत दिताय तुझ्या मोगाच्या पुताच्या अमोळीक मास रगत घेवन हे भोव व्हडल्या देण्यांचो आमी चडान चड फोड काडूं आनी सासनाक ताच्या जिविताची भागीदारां जावंक पावूं हो उपकार आमी मागता आमच्या सुमया जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सव्या आसूं तुमचे सवे आसूं. सोर्म उद्विदान देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो शुभ आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यान क्रिस्ताची शांतीन मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक गीत घेवया T12. Bumogal mai amci dai durau gorza gaganda sodas tuba bumogal mai amci dai durau gorza gaganda sodas tuba mai gagudici mai mogaci mai gudani bolele mai gagudici mai mogaci mai sorci gudani